नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. खंड ब्लॉकांमदल्या 3 ते 4 ब्लॉकांची पावणी सप्टेंबर ते ऑक्टोबर म्हयन्यामेरेन जावपाची शक्यताय आसा अशें मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. मुखेलमंत्र्यांनी काल ह्या संदर्भात बसका घेवन हे विशींचो नियाळ घेतलो. ह्या वेळार खंड संचालनालयाचे अधिकारी, 9 खंड ब्लॉकांचे लीजधारक, गोंय प्रदूषण नियंत्रण मंडळ, रान खातें, पर्यावरण खात्याचे अधिकारी हाजीर आशिल्ले. जाता तितल्या बेगीन हे विशींचो सोपस्कार पुराय करून हे खंड ब्लॉक चालीक लावपाची सरकारची मोख आसा. हे शिवाय शिरगांव वाठारांतले देवी लयराईचें देवूळ तशेंच थळाव्या लोकांची घरां आशिल्लो वाठार खंड ब्लॉकांतल्यान वगळचो असो आदेश मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार अधिकाऱ्यांक दिलो. केंद्रीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नाईक हांणी काल आपल्या पदाचो औपचारीकरित्या ताबो घेतलो. ते उपरांत काल दिल्लींत उर्जा मंत्रालयाच्या अधिकाऱ्यां वांगडा तांणी बसका घेतली. ह्या वेळार केंद्रीय वीज मंत्री मनोहरलाल खट्टर हाजीर आशिल्ले. उर्जा आनी अक्षय उर्जा मंत्रालयांत काम करपा सारकें खूब आसा. उर्जा मंत्रालया वरवीं देशाचे उद्देग तशेंच हेर मळाक उर्बा दिवपाक कितें काम करूं येता ते विशीं ह्या बसकेंत चर्चा जाली. हे शिवाय अक्षय उर्जेचो चडांत चड उपेग कसो करप हे विशीं लेगीत चर्चा जाली. विजेच्या उणावा खातीर खंयचीच कामां उरपाक जायना तशेंच समाजांतल्या सगळ्या घटकांक वीज पुरवण जावपाक जाय ही मोख दवरून हो कार्यभार आपूण सांबाळटलो अशें श्रीपाद नाईक हांणी ह्या वेळार सांगलें. उत्तर गोंयचे खासदार श्रीपाद नाईक हांची उर्जा मंत्रालयाचे राज्यमंत्री म्हूण नेमणूक जाल्ल्यान तांच्या ह्या पदाचो गोंय राज्याक निश्चितूच फायदो जातलो असो विस्वास मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी उक्तायला. गोंयांत वीज निर्मिती जायना, ताका लागून राज्यांतले विजेचे प्रस्न सुटावे करपाक केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नाईक हांची व्हड मजत जातली. गोंयांत अक्षय उर्जेचे वेगवेगळे प्रकल्प सरकारान चालीक लायल्यात. सौर उर्जा तशेंच हेर पर्यावरण पूरक आनी हरीत माध्यमांतल्यान उर्जा निर्मिती करपाक सरकार प्राधान्य दिता अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. गोंय राज्याक वेगवेगळ्या मंत्रालयां कडल्यान सहकार्य मेळचें म्हूण आपूण वावुरतलो अशें हे वेळार मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. बाणावली जिल्लो पंचायत पोटवेंचणुके खातीर काल आम आदमी पार्टीचे उमेदवार म्हूण जोसेफ पिमेंता हांणी उमेदवारी अर्ज भरलो. ह्या वेळार आपचे बाणावलीचे आमदार वेन्झी विएगास, बाणावलीचे आदले जिल्लो पंचायत वांगडी हेंझल फर्नांडीस आनी हेर वांगडी हाजीर आशिल्ले. हेंझल फर्नांडीस हांकां जातीच्या दाखल्या वयल्यान अपात्र थारायल्या उपरांत रितो जाल्लो जागो भरून काडपा खातीर 23 जून ह्या दिसा मतदान जावपाचें आसा. इतले मजगतीं पिमेंता हांणी इंडिया आघाडीचे उमेदवार म्हूण उमेदवारी अर्ज भरला अशें काँग्रेस, आप आनी गोवा फॉरवर्ड ह्या पक्षा सयत ह्या आघाडीच्या हेर वांगड्यांनी जाहीर केलें. उमेदवारी अर्ज भरपा वेळार विरोधी पक्ष फुडारी युरिया आलेमांव, आपचे राज्य अध्यक्ष अमित पालेकर, गोवा फॉरवर्डचे सरचिटणीस दुर्गादास कामत हाजीर आशिल्ले. सांतिनेज पणजेच्या ताडवाण देवळा लागसारच्या स्मार्ट सिटी कामाची कोसळिल्ली सुवात आतां नियंत्रणांत आसा अशें अधिकाऱ्यांनी सांगलां. पावसाच्या वाडिल्ल्या उदकाचो झोत उणो करपा खातीर उदक काडपाचे पंप वापरल्यात आनी राखणे वणटी स्थिर करपा खातीर आपतकालीन पद्दतीचो वापर केला अशें स्मार्ट सिटी अधिकाऱ्यांनी सांगलें. नव्यान बांदिल्ल्या राखणे वणटीचो सुमार 10 मीटर लांब भाग कोसळ्ळो तेन्ना मुखेल गटाराक पायप घालपाचें काम सुरू आशिल्लें. सेगीत पडपी पावसाक लागून ह्या कामांत आडमेळी येतात. दर्याक भरती आसता तेन्ना उदकाची पातळी वाडपा सयत काम करप शक्य जायना अशें अधिकाऱ्यांनी स्पश्ट केलें. गोंय राज्य जैवीक विविधताय मंडळान जैवीक विविधताय सांबाळ पुरस्कार 2024 खातीर अर्ज मागयल्यात. जैवीक विविधताय सांबाळ पुरस्कार 5 वर्गांनी दितात. जैवीक विविधताय वेवस्थापन समिती, उत्तर आनी दक्षिण गोंय दरेकी 1, वैयक्तीक वर्ग, उत्तर आनी दक्षिण गोंय दरेकी 1, जैवीक विविधताय संशोधन क्षेत्र 1 पुरस्कार, जैवीक विविधताय वांटप आनी पुनर्जीवीत आनी संबंदीत क्षेत्रांतली वावर 1 पुरस्कार आनी हरीत पत्रकार 1 अशा वर्गात पुरस्कार दितात. नामांकन अर्ज मंडळाच्या गोवा biodiversity@gmail.com ह्या वेबसायटीचेर उपलब्ध आसून ते भरून गोंय राज्य जैवीक विविधताय मंडळ, साळगांव, सेमिनार सामकार 403511 हांगा सुपूर्द करचे वा गोवा biodiversity@gmail.com वा गोवा gspb@gov.in ह्या ईमेल नाम्याचेर ईमेल करचे अशें कळीत केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.